मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज क्रिस्ता येण्याचो तिसरो आयतार आमी पाळटा आनी हो आयतार आमी गावदेते संडे हो संतोसाचो आयतार अशें म्हणून पाचात्ता. आयचो विशय वचात माकलोल्यांक फावो तें करून खुशालकायेन आयती रावात. खुशालकायेन आयती रावात हें समजूंक हांव दोन वस्तूचो आदार घेवन तुमचे मुखार हो ल्हानसो नियाळ दवरूंक सोदतां. पयली वस्त म्हणल्यार फुलां ही थंय आमचे मुखार आसाय, दिसती पडटात. आनी दुसरी वस्त म्हणटात ती सेन्सर्ड एअर रिफ्रेशनर. तुमी पळयला आसतलो. ह्यो दोनूय वस्तू मदें आमी कंपॅरिजन केलें जाल्यार आमकां थावें जाता. फुलां वयर पयलें म्हणल्यार आमच्या मनांत येता तें फुलां देवाची रोचना. आनी हो सेन्सर्ड एअर रिफ्रेशनर जावन आसा मनशान घडलेली वस्त. दुसरें म्हणल्यार मोगाच्या भयणी भावांनो, फुलां आमी जाणान सगळ्या वेळार आपलो पोरमोळ फाकयता. आनी हो दुसरी वस्त जी एअर रिफ्रेशनर, सेन्सर्ड एअर रिफ्रेशनर आसा ती फकत जेन्ना मनीस पासार जाता तेन्नाच तो पोरमोळ फाकयता. एके भाशेन आमच्यान म्हणूंक जाता तो एअर रिफ्रेशनर रिजर्वड कॅटेगरीन पडटा. सो तिसरें कंपॅरिजन आमकां थावें जाता तें म्हणल्यार आमी पळयता फुलां न्हूच फकत मनशाक पूण सगले मोनजातीक तें परवडटा. सुकणीं येतात, बटरफ्लाय येतात, मोआ मूस येतात, सगलीं ह्या फुलाचो ताची सोबिताय ताच्या परमळाचो आदार घेतात. दुसरे वाटेन एअर रिफ्रेशनर तो सेन्सर्ड आसा थंय आमी पळयतात तें फकत मनशाक परवडटा. थंय एक ताचे फुड्यान एक मूस लेगीत थंय भोंवना. चवथें म्हणल्यार मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी जाणा फुलां जेन्ना पिड्यार जाता तांचो जीव सोंपता ती थंयच त्या सैमान मिसळ जातात. आनी जायती पावटी ही फुलां मेल्या उपरांत, तांचो जीव सोंपल्या उपरांत जायते पावटी ती नव्या जिव्याक उत्पन्न करूंक आदार दितात. दुसरे मोनजातीक थंय ते जोमडीन जे बारीक बारीक जीव आसात तांकां आदार दितात. आनी हो एअर रिफ्रेशनर, सेन्सर्ड एअर रिफ्रेशनर आमी ताचे नदर मारल्यार पळयतात जेन्ना ताची एक्सपायरी येता तें सोंपता तें आनी कांयच जीव उत्पन्न करिना. बोलतें जाल्यार तें कचरो जाता, पोल्युशन जाता, पोल्युशनाक आनीक एकठांय जाता. एके भाशेन आमच्यान म्हणोंक जाता फुलांचें जिवीत एक उदारपणाचें जिवीत, आपस्वार्थी जिवीत, आयत्या काळजाचें जिवीत. आनी हो सेन्सर्ड एअर रिफ्रेशनर आमच्यान म्हणोंक जाता एक आपलेपणाचें जिवीत, सुवार्थी जिवीत, दारूण काळजाचें जिवीत. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी देवाचें उतर आयकलां आयज आनी तिनूय वाचपां आयज आमकां खुशालकायेची मनशां जावंक उलो मारता. पयल्या वाचपांत आमी आयकलां सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमी पळयता की देव प्रमाणीकपणान जियेतल्या मनशा सवें संतोसता. दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयता भाग्योत पावलो फिलिपकारांक चीट बरयता. जायत्यो त्यो चिटी ताणें बोणकोणीत आसतना बरयलेल्यो. बोणकोणीत आसून पासून तो म्हणटा खुशाल जावंक, आमी सदांच खुशाल जावंक गरज. आनी कोश्ट आटे विटे येता तेन्ना पर्यंत देवाक आमी दिनवाशी जावंक गरज. तो खूद बोणकोणीत आसलो आनी दुसऱ्यांक सांगता खुशाल जावंक. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक सांगता तेन्ना आमी खेरीतपणी आमी स्वता खुशाल आसूंक गरज. आनी भाग्योन पावलो तो ताळो तो क्रिस्ताचे जिवितांत संतोष नासलो, उल्हास नासलो, खुशालकायेन नासलो जाल्यार तो फिलिपकारांक आनी दुसऱ्या क्रिस्ती लोकांक असल्यो चिटी बरोवंक पावचो नासलो. अशें केल्ल्यान तो म्हणटा अशें केलें जाल्यार आमी क्रिस्ता सवें आमचें काळीज आनी मन एक जातलें आनी आमी ताचे सवें संतोशान जिवंक पावतलीं. शुभ वर्तमानान आमी पळयता
जुआ बातीस आमकां सांगता जेजूच्या येण्याची आमी तयारी कोत्ताना गरीब तशेंच दुर्बळां सवें आमी मोग मोयपास दाखोवन खुशालकाय जोडूंक जाय. दुसऱ्यांक आमी वायट कोत्चें न्हय. देवान आमकां देणी दिल्यात ती आमी दुसऱ्याच्या बरेपणाक तांकां बरें करूंक आमी वावरूंक फावो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी आमचें बरेपण दुसऱ्या सवें वाडटा तेन्ना आमी संतोश भरीत आनी आनंद भरीत जाता. आमकां देवान दिल्ली देणी आमी दुसऱ्याच्या बरेपणाक ती वापरूंक फावो. खरें म्हणल्यार आमी जल्माक थावन उदारपणाची आमचे सोयबूच ते भाशेन, कित्याक काय म्हणल्यार देवान आमकां आपणा सारकी रोचल्यात. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी पळयता जेन्ना देवान दोर एक रोचना रोचली तेन्ना दोर एक रोचने उपरांत ताणें अशें उद्गारलें, तें सगलें बरें आसा. इट इज गूड. आनी आमकांय मनशांक जेन्ना ताणें रोचली तेन्नाय ताणें तीच उतरां पाचारली वा उद्गारली, इट इज गूड. पूण मोगाच्या भयणी भावानो, जेन्ना आमी ह्या संवसारांत आमच्या जिविताची फुडलीं पावलां मारतात, आमी ह्या संवसारांत मिसळ जातात, तेन्ना हो संवसार आमकां एके भाशेन आपलेपणाचें जिवीत जिवंक शिकयता. आमी जें आमच्यान बरें करूंक जाता तें आमी बरें करिनासतना पावल मारतात. आमी बरें करूंक विसरता. आमी एके भाशेन त्या सेन्सर्ड एअर रिफ्रेशनरा भाशेन जाता. जीं कोण आमकां बरें करतात तांकांच आमी बरें करूंक वावुरतात. आमी आमचें उदारपण विसरता. देवान आमकां जी देणी दिल्यात ती आमी बरें करूंक आमी विसरता. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत आमी पळयता जेन्ना तो आपलें घर सोडून पारिसेक शिकप करूंक भायर सरता तेन्ना ताका संवसारी वस्तूची खूब आशा आसली. ताका नांव जोडूंक जाय आसलें, फामाद जावंक जाय आसलो आनी गिरेस्तकाय जोडूंक जाय आसली. पूण जेन्ना ताका देवीक अनुभव फावो जाता तो तें सगलें सोडून दिता. ताका समजून येता की संवसारी वस्तू वरवीं खरी खुशालकाय आमकां मेळना. देवाचे खुशालकाये मुखार संवसारी गिरेस्तकायेक कांयच मोल ना. आनी हाकाच लागून भाग्योन फ्रांसीस शावेर खुशालकायेन दुसऱ्यांक आयतो जावंक पावता. आपलें जिवीत फुलां भाशेन जेन्ना तें सोंपता ताचे जिविता वरवीं ताणें जायते जाणांक देवाशी लागीं हाडली. जायते जाणांक नवो जीव तांच्या जिवितांत उत्पन्न केलो. तर आयज मोगाच्या भयणी भावानो, आमी ह्या देवाच्या उतराचेर आनी ह्या विशयाचेर नियाळटना आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेराची प्रेरणा घेवन देवीक अनुभवांतल्यान खरी खुशालकाय चाकुया. आनी ह्या फुलां भाशेन सगल्या वेळार सगले मनजातीक खुशालकायेन आयती रावूंक ह्या मिसाचे भेटेंत आमी जोण एकल्याक ही देवाची कृपा मागून घेवया.